हातभार लावपाचें खुबशे हें केल्लें खंय ना खंयसर कोणाक कमी पडपा येना आनी हो बऱ्यांचो बरो सोंपलो देवाच्या कृपेन पावसानूय बरें केलें सगळ्या दुकानदारांक तेंचो धंदोय जालो आनी आमचे म्युन्सिपाल्टीक आमचो रेवेन्यू मेळ्ळो आतांच्या डेटीचेर आमकां पळोवंक गेल्यार 1 करोड 3 लॅक्स ऑलरेडी आमचे जाल्ले आसा आनी सांज मेरेन ते 4-5 लायसनां आमची उरलेलीं आसा तेचेर आमी मे बी 1 करोड 5 लाख ना ते 1 करोड 8 लाखाचेर आमी पावोंक शकता पूण हो एक आमी बेंचमार्क ऑलरेडी सेट केलो आसा 1 करोड प्लस हे आतां आमकां वर्साक मेळपाचें अशें आमी एक बेंचमार्क सेट केलो आसा आनी बरी गजाल सगळे ऑफिसर आमचो चीफ ऑफिसर वन ऑफ द बेस्ट चीफ ऑफिसर आमकां लाभलेलो आसा वास्कोन आमच्या दिपेश पिळोलकर आनी तेची सगळी जी टीम संध्या जावं नाल्यार ACO जावं ME जावं आमचे सगळे कर्मचारी आमचे सगळे कावन्सिलर सगळ्यांनी मेळून हो आयज आमी इतिहासीक क्षण हो इतिहासीक 125 वर्सां जांबाबाच्या हितून आमी एक हिस्ट्री निर्माण केल्या गिरीश बाब अशें आयकूंक येता की थोडे अमावंट जे आसा थोडे पेंडींग आसा तुमकां आयज टीम धाडपाचे आसा दुकानाचे थोडे आयज सांज मेरेन आमी टीम घालपाची आनी आमकां तेचेर कोण येतलो बाबा आमी एटलीस्ट 1.3 जाल्लेले आहा तेचेर आनी 2-3 लाख आमी वाडोवंक शकता आनी लास्ट टायम आमचे 98 जाल्लेले 2 लाखांक आमी शॉर्ट पडलेले पण ह्या फावटी आमी एक रेकॉर्ड ब्रेकींग केलो आनी रेकॉर्ड ब्रेक जालो पूण आमी विथआउट एनी चार्जीस एक्स्ट्रा काय वाडटा आसतना नाल्यार कशें आसता लास्ट टायम आमकां कोण येयला बा आमची जेन्ना फेरी येता तेन्ना दुसरे कडेन वयता तेन्ना ते लोक वाडयता पूण खंय तरी आमकां तशें जावपा येना आनी लोकांकूय त्रास जावपा येना आमी हो आमच्या स्वताच्या मेहनतीन आमी आमची टीम घेवन आमी एफर्ट घेतलो आनी आमची जितली 1000 जी स्टॉल आसता तेचे कडसून आमी हें कलेक्शन केलें